आमचे मदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुक्या मोगान देवाना कायता गेल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवाना कायता गेल्या ताचे उतर कानार पडोन सगळ्याची भोग करून सुरोन कशा आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो कशा आमकां जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. आयज आमी मनयता 5वें नोवेन भावपाट सायबिणीच्या मानान. खरीत भाशेन आयज ह्या 5व्या नोवेनान आमी सगळ्या राजकी फुडाऱ्यां पासत मागुया सगळ्या राजकी फुडाऱ्यां पासत आमच्या प्रधानमंत्र्या पासत आमच्या हेर सगळ्या मंत्री मंडळा पासत भारताच्या तशेंच आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा पासत मागुया प्रमोद सावंत आनी ताचो आख्खो कॅबिनेट जो आसा तांचे पासत आमच्या सरकारा पासत मागुया तांकां फावो तें मोन आनी गिन्यान देवान दिवंक आमचें राज्य चलोवपाक. जे वेगवेगळे मंत्री आसात कायदे मोडटात वो कायदे घडटात तांचे पासत मागुया तांणी बरे कायदे आसा ते करूंक आनी सगळे कायदे पाडूंक आमच्या सगळ्या राजकी फुडाऱ्यांक आदार मागुया. तशेंच एट लोकल लेवल आमची पंचायत आसा आमच्या पंचायतीच्या सरपंचा पासत आनी हेर सगळे आमचे पंच मेंबर आहा तांचे पासत आयज आमी खरीत भाशेन मागुया. आनी हेर सगळे सरकारी वावर जे करतात वेगवेगळी खातीं सांबाळटात तांचे पासत मागुया तांचो वावर तांणी बरे भाशेन करूंक तांकां देवान फावो ती कृपा दिवंक. दुसरें इंतेसांव आयज आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या आंतोनियो गामा हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात टोनी आंद्राद ताचेय पासत मागुया देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक. पयल्या कुमन्यावाची तयारी करतली आमचीं भुरगीं 22 भुरगीं आनी तांचे आवय बापूय आनी तांच्या संदेशकारांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक ही तयारी तांची बरे भाशेन जावंक मागुया. आयज भावार्थाची दिवटी पेटयता देवस्वा आग्नेलो डिमेलो आनी फामील नाकेली आग्नेलो लुकस आनी फामील ह्या कुटुंबाचेर सान फ्रांसीस शावेराची मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. रचणार देवान स्वर्ग आनी संवसार आनी तातूंत आसा ते सगळे रचून राष्ट्रां उपजल्लीं आनी ह्या राष्ट्रांत रावतले पोरचेची जतन घेवंक आनी तांच्यो गरजो वळखूंक 500 फुडारी नेमले. आयच्या 5व्या नोवेना दिसा दर देशांत शांती एकवट आनीक नीत आसूंक आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी वो करून पर्यावरणाची आनीक उदरगतीची जबाबदारी आसलेल्या मंत्र्यांनी आपल्या दोळे मुखार दिसता ते सृश्टेचे निसंटोन आनीक कोश्ट वळखून आपली खोटी आशा सांडून सृश्टी राखूंक आनी सांबाळूंक सगळ्या देशाच्या फुडाऱ्यां आनी ओदी करून आमच्या भारताच्या आनीक आमच्या गोंयच्या सरकारी फुडाऱ्यां खातीर ह्या मिसाचे भेटेंत आमी भावार्थान मागुया.
आनी हे मिसाचे सुरवातेक आमी बोगसणे मागता आसतना किरीत भाशेन आमच्या आमदार मंत्र्यांची पातकां देवा मुखार दवरया. जायते पावटी ही पातकां करूंक तांकां आमी सांगात दिला. थोडी पावटी आमी ओगी रावून आनी थोडी पावटी आमी तांचे फेवर घेवचे पासत ह्या सगळ्या वायटांनी इलिगॅलिटीज आहा त्यो करपाक आमी भागीदार जाल्या. असल्या सगळ्या आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत वागून सदांच सांबार मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. सुरपदवीदार आनी सासणाच्या देवा, संवसाराक व्हड आनी बळिश्ट म्हूण दिसतात तांकां लोजेक घालूंक असोक्त म्हूण लेखतात तसल्यांक तूं विचून काडटाय. भाग्यवंत आग्नेस, तुजी रोग साक्षीण भावार्था खातीर मरून आयच्या दिसा स्वर्गाराजाक जल्मली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता, संवसारी अक्रोम दादुस्कायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजान लोबदूंक तुजे कृपेची घोटाय आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवाच्या नांवान भोगतांक तुमी आदार दिला आनी आजून दितात. तर ह्या कोरन्या वरवीं तुमी मोग दाखयला तो विसरूंक देव अनितिवंत न्हय. पूण आमची व्हड आशा हीच, तुमचो बोरवासो शेवटाक पर्यंत थीर सांबाळूंक तुमचे मदल्या जण एकल्यान तीच मेहनत घेवची. तुमी आळशी जाल्लीं आमकां नाका, पूण आपल्या भावार्थान आनी थिरायेन देवाच्या बसावण्यांची दायजी जातात तांची देख तुमी घेतलोली आमकां जाय. देवान अब्राहमाक बसावणी केल्ली तेन्ना एक सुपूत घेतलोलो आनी आपणावन व्हड कोण ना देखून आपणाच्याच नांवान ताणें हो सोपूत घेतलोलो. ताणें अशें म्हणलेलें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादान भोंवतलों आनी तुजी संसद इस्पा भायर वाडयतलो. आनी अब्राहम थीर रावलो देखून देवान बसायलोलें तें ताका मेळ्ळें. मनीस सोपूत घेतात तेन्ना आपणावन कोण व्हड आसा ताच्या नांवान सोपूत घेतात आनी ह्या सोपुताचे खात्रे वरवीं सगळी भासाभास सोंपता. तेच परी आपले येवजणे विशीं आपली खुशी केन्नाच आपूण बदलचो ना म्हूण भासावणेच्या दायजांक उक्तेपणी दाखोवंक सोदतालो देखून देवान ती भासावणी सोपूत घेवन थीर केली. म्हणटच आतां बदलूंक जायनात तसल्यो देवान केल्ल्यो दोन वस्तू आसात. तांचे विशीं देवाच्यान आमकां फटोवंक जायना. देखून आमचे मुखार दवरलोल्या बोरवांशाचेर आमचें मन गोठ लावून दवरूंक आमकां आसरो मेळ्ळोल्यांक व्हड धीर मेळटा. हो बोरवांसो आमच्या जिविताचो गोठ आनी थीर नांगोर. जंय जेजू मेल्कीसेदेका परी सासणाक महायाज्ञीक पोड्ड्यांतल्यान आमचे पासत भितर रिगलोलो आसा, थंय पर्यंत त्या पवित्र स्नानांत तो पावता. देवाचें उतर, देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब,
सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. परतून म्हणुया, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पोराक दिनवासता. सर्वेस्पोराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हडतीं, तांचेर संतोसतात तांणी तीं नियाडचीं. जबाब: सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकलुतीन बोल्लोलो. आपली भोक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावंक दिता. आपलो करार सदांच मनान दवरता. जबाब: सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपले पोरजेक तो सुटका दिता. आपलो करार सासणाक स्थापून दिता. पवित्रचित ताचें नांव. सर्वेस्पराची भोक्ती जानवायेची सुरवात. देवाची भोक्ती करून जियेतात तीं सगळीं शाणीं. ताची वाखाणणी तोखता नितेखाली. जबाब: सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. उद्गार. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सोय सोय. व्हरतो बाप जेजूचो, मोयमेवोन देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोण्याचो कितलो उंच बरवासो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एक दीस अशें घडलें, जेजू एका सोनवारा दिसा एका शेतांतल्यान वेतालो आनी ताचे शीस फुडें चलत आसतना कणश्यो तोडूंक लागले. तेन्ना फारिसेवांनी ताका म्हणलें, पळय, सोनवाराचें करूं नजो तें काम ते कित्याक करतात? आनी ताणें तांकां सांगलें, गरज पडली आनी आपणाक आनी आपणा बरोबर आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना दाविदान कितें केलें तें तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी? कसो तो आबियातार पुरोम याज्ञीक आसतना देवाच्या घरान गेलो आनी याज्ञिकां भायर हेरांनी खावंक नजो आसलोले देवाक भेटयलोले ते उंडे ताणें खेले आनी आपणा बरोबर आसुल्ल्यांकूय दिले. ही सगळी खबर तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशाक सोनवारा खातीर करूंक ना, पूण सोनवार मनशां पासत केला. म्हणटूच मनशाचो पूत संवसाराचोय धनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. कायदो, पर्यावरण, बरवसो, भावार्थ, भाव भयणीनो, आयचीं वाचपां आमकां हें सगळें आमचे मुखार दवरता. आयज कायदो पाळपी मनीस फारिजेव हांगा आसात आनी ते दुसऱ्यांकूय पळयतात ते कायदे मोडटात काय म्हूण. आनी भोव करून जेजू कितें कायदे मोडटा काय हें पळोवपाक सारके गुल्ल जाल्ले आसा ते आमकां दिश्टी पडटात. देखून नोको आसतना वो जाणां जावन तेय कायदो मोडटात. खरेपणी तांच्या कायद्या प्रमाणे सोनवारा दिसाक उमकी पावलां चलूंक जातालीं, ताच्याहून सुबेज चलूंक जायनासलें. पूण जेजू जेन्ना आपल्या शिसां बरोबर त्या शेतांतल्यान वेतालो तेन्ना ते कायदे मोडटात काय म्हूण पळोवपाक हे फारिजेव तांचे फाटल्यान चलत वेतात. म्हणटच ते पयलो कायदो मोडटात आनीक
हे म्हणजे जेजूचे शीस आनी जेजू कायदे मोडटा काय म्हण पळोवपाक वयता. भाव भयणीनो, ह्या फारिजेवांचेर नियाळ करता आसतना जे कोण कायदो करपी आसात आनीक कायदो मोडपी आसा तांकां धरतात, तांचे विशीं हांव इल्लो नियाळ करूंक लागलो. आनी आयचो दीस करीत भाशेन आमी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत भेटयता तेन्ना ही राजकीय जबाबदारी कायद्यांची आमचे आमदार मंत्री आसात, कॅबिनेट आसात, तांचे लागीं दिल्ली आसा. आनी जरी तर आमी पळयलें जाल्यार जायते फावटी हे कायदे मोडटात आमच्या भोंवतणी, तेन्ना कोणाचेर एक्शन जाता हें पळयत जाल्यार जे कोण तोंड उगडटात म्हणजे एक्टिविस्ट जाल्ले आसात, सरकाराच्यो पॉलिसी आसात ते क्रिटिसायज करता, तांचेर रोखडे कायदे येतात. वो कायद्याचें एक्शन तें फावो न्हय जाल्यार पासून जाता. कोणाचीं घरां मोडटात, कोणाचीं दुर्गां मोडटात, कोणागेर बुलडोजर येता. पूण जे कोण खरेपणी कायदो मोडटात आपल्या स्वार्था खातीर, तांचेर कितलींय घाल कंप्लेनां कांयच जायना. म्हणटूच बरवसो सोडून दिल्ले आयज मनीस उत्पन्न जाल्ले आसात. एक्टिविस्ट पासून बरवसो सोडून दिल्ले एक्टिविस्ट आयज उत्पन्न जाल्ले आसात. कित्याक कायदो फकत जे कोण उणे दर्जाचे आसात, ज्या कोणाचो आवाज धाकटो, जे कोण लिडर न्हू तांचेर एक्शन घेता. आनी जे कोण लिडर आसात, जांचो आवाज व्हडलो, जांचो दुडवांचो आवाज व्हडलो, तांचेर एक्शन जायना. भाव भयणीनो, बरवसो आमकां फटयना म्हण आयज आमकां पयलें वाचप सांगता हेब्रेवांक बरयल्लें. आनी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पुस्तकान आयज अब्रामाक हाडला सांगपाक की देव जी बासावणी करता ती बासावणी केन्नाच फाटी सरना, वो फोट मारिना. देव ती बासावणी करताच. पूण अब्रामाच्या जिवितांत पळयत जाल्यार जरूय अब्रामाक देवान बासावणी केल्ली की तुजी संसूत इतली व्हडली करतलो. पूण अब्राम जाणटो जाव पासून तागेर भुरग्यांक जल्मूंक ना. आनी ही व्हडली संसूत म्हणटा ती अब्रामाक घडये पळोवंक मेळूंक ना. पूण अब्राम भावार्थान बरवशान थीर रावलो, पासेंस काडलें. जी बासावणी देवान ताका केल्ली ती मागीर सारकी जातली, पुरी जातली. पूण पयलो फकत ताका एक भुरगो दिलो. भाव भयणीनो, आयज आमी जरी तर आनीक एक एग्जाम्पल घेयलो, समज एक कायद्याचो मंत्री आसा आनी तो कायद्याचो मंत्री आसा तो आपणाक वेगवेगळ्यो वस्तू करूंक सोदता, डिवेलपमेंट करूंक सोदता. आनी पर्यावरणाच्या विशीं आमी आयज उलयले हांव सुरवातेक. तर पर्यावरण, समज पर्यावरणान कितें बदल हाडून आपणाक फायदो करूंक सोदता, देखून कायदो बदलता. वो कायद्यान जे लूप होल्स आसात, आयज आमचो कायदो आसा तातूंत जायते लूप होल्स आसात, बुराक पडलेले आसात. आनी थोडे जाण असले आसात हे कायदे जे आसात तातूंत हे बुराक आसात, लूप होल्स म्हणलेले आसात, ते सोदून काडून आनी तांचे कशे भाशेन मॅनिप्युलेट करून आपणाच्या स्वार्थाक जें कितें करूंक जाय तें करीत रावता. कायदे जे केल्ले आसात तांकां हेतू आसा हे कायदे राखपाक, संरक्षण करपाक. पर्यावरणा विशीं जे कायदे आसात, आतां 2 तारखेर वर्ल्ड वेटलँड डे जावपाचो आसा. आनी आमची ही जी वेटलँड्स आसात तांचे पासत वेगवेगळे कायदे आसात, ती राखून सांबाळचे पासत. आमची दर्याची देग आसा ताका आनी ताचे दर्या देगेर वयर आसा भितर आसा तांकांय कायदो आसात, CRZ रुल्स म्हण आसात. आमचे दोंगर जे आसात ते राखचे पासत तांकांय कायदे आसात, वायल्ड लायफ एक्ट आसा, फॉरेस्ट लॉज आसात. हे सगळे कायदे जे आसात ते हालींच वेगवेगळे तरेन ह्या मंत्र्यांनी बदललेले आमकां दिसती पडटा. आनी हे बदलून जाल्या उपरांत आतां आनीक मातशें नदर मुखार मारीत जाल्यार हे कायदे मोडून आपणाचो आप स्वार्थ धरून डिवेलपमेंटाच्या नांवार जायत्यो वस्तू केल्ल्यो दिसती पडटा. आमच्या चिखलेच्या गांवांत एक बरो असो सिस्टम आसा, भोव आदलो तो. तुमचे मदले थोड्या जाणांक कडेन खबर आसा, थोड्या जाणांक खबर ना. आमची बरीशीं 7 तळीं आसात, 7 सगळीं इंटरकनेक्टेड. आनी सगळो जो फ्रेश वॉटर आसा तो तितून थारोन उरता, स्टोरेज जाता. आनी मागीर ते सगळे 7य एकामेकाक कनेक्टेड आसा, ड्रेनेज. आनी देखून आमच्यान म्हणूंक जाता हो आमचो सिस्टम चिखले जो आसा तो चडशा गांवांनी ना, आनीक 1 वा 2 गांवांनी आसतलो, भोव आदलो तो. आनी ह्या आमच्या पुर्वजांनी तें केल्लें तातूंत थोडेशे कायदे घातलेले आसतले, भोव करून
ताचे भोंवतणी आमी जी भाटां आसात ती पडूत, तुमची थोड्यांची कडेन भाटां आसतली थिंगा आनी जाय तेंचे माड आसात, त्या माडांक आमी उदक घालपाक वचपाची गरज ना. पूण हो जो कायदो आनी हो जो सिस्टम केल्लो तातूंत ही सातूय तळीं बरे भाशेन हे सगळे माड आसा तांकां आपले आपण शिंपता. कित्याक तें उदक जें दल्ललें आसा ताका ब्रिदींग म्हणलेलें जाता. ब्रिदींग म्हणल्यार तें उदक जें त्या तळ्यांनी आसा तें जमनीन भितरल्यान सान सिपेज जाता आनी भितर वयता आनी तें हे माड वो त्या माडाचे भोंवतणी जें कितें तुमी दुसऱ्यो वस्तू रोयल्यात तें पसता. आतां समज कोणाक डिवेलपमेंट करपाक जायो आनी तो म्हणटा चल म्हाका बांदून काडपाक जाय, कॉन्क्रिटायज करपाक जाय, जाल्यार तें हाडटलो कॉन्क्रीट कोत्तलो. ताकाय कायदे बदलचे पडटा. हो कायदो आसा तो हें करूंक दिना. आमचे वेटलँड्स नॅचरल वॉटर बॉडीज आसात तांकां कॉन्क्रीट करपाक दिना. ह्याच कारणां पासत कित्याक ताचे भोंवतणी जी जमीन आसा ती तें उदक पियेता. पूण जरी तर थिंगा शिमीट घातलें, कॉन्क्रीट केलें जाल्यार तितल्यान सान उदक ती सिपेज जावची ना, जमीन उदक पिवची ना. माड मागीर घाल उदक, मागीर पंप हाड, पायप घे आनी इरिगेशन कर आनीक व्हडलें. आयज भाव भयणीनो हे आमचे जी 7 तळीं आसात वो 7 थोडीं जाणां फीश पंड म्हणटा तांकां, थोडीं जाणां वॉटर बॉडीज म्हणटा, वचून एक बरे भाशेन एक नदर मारून आमी जरी तर पळयली जाल्यार ल्हवू ल्हवू आमचे कायदे बदललेले दिसती पडटात. आनी कोण मोडटा कायदे तें पळयत जाल्यार आमकां आनिकूय शॉक जातलो. माहिती काडची आमी हाचे विशीं आनी जाणा जावचें कितें जाता पर्यावरणाक. हो फकत एक एग्जाम्पल आमच्या गांवचो. दुसऱ्याय गांवांनी हेच भाशेन आसा. कायदो जांच्या हातान आसा ते कायदे बदलीत आसात, मॅनिप्युलेट करीत आसात, मोडीत आसात आपल्या स्वार्था पासत. आनी हे आपल्या स्वार्था पासत करता आसतना सगलो जो आमकां भरवसो दिल्लो आसा, आमकां जी भासावणी दिल्ली आसा आमचे जमनी विशीं, आमच्या पर्यावरणा विशीं, आमचे क्रॉप्स आसात तांचे विशीं जी भासावणी दिल्ली आसा ती भासावणी मोडत आसा. तर भाव भयणीनो, आयज जेन्ना जेजूक हो प्रश्न केलो तुजे शीस हो कायदो कित्याक मोडटा, तेन्ना हे कायदे जे केल्यात त्या कायद्याचो हेतू आसा तो जाणा जावपाक जेजून त्या फारिजेवांक उलो मारलो, समजून घेवपाक उलो मारलो. तर आयच्या दिसा की कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया, आमी हे कायदे समजून घेवंक. जे कायदे मोडटात थंयसर आमी आमचो ताळो उबारूं. जंय पाड घातलेलें आसा आमच्या पर्यावरणाचे, आमच्या निसर्गाचे, थंयसर आमी उबी रावूंक आनी सांगूंक हें सारकें ना म्हूण. आनी जे कोण कायदे मॅनिप्युलेट करतात आपणाक जाय ते भाशेन, बरें डॉक्युमेंटेशन बरे भाशेन आसतलें, सगळें केल्ली सगळी तयारी करून मागीर पाड घालपाक आसतलें, जाल्यार हाचेय विशीं आमी चतराय धरची. आनी ही कृपा आमकां आमी मागता आसतना खेरीत भाशेन आयज जेन्ना आमी आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत मागता, जायत्यो बऱ्यो वस्तू कोत्तात आमचे राजकी फुडारी परजे पासत आनी आपणाचेय पासत, जाल्यार ज्यो वस्तू ते बऱ्यो करतात तेन्ना तांकां आमी सांगात दिवपाक आमकां कायदो लागता. आनी जेन्ना ते वायट करतात, चुकी करतात, तेन्ना त्यो सुदारूंक तांकां आदार दिवंक पयले सुवातेर तांकां सांगपाक आमकां कायदो लागता की हें तूं कोत्ता तें सारकें ना म्हणून सांगपाक पयलो कायदो लागता. आनी तें सांगल्या उपरांत ह्यो ज्यो चुकी आसात त्यो जाग्यार घालपाक तांकां आदार दिवपाक आमकां परजेक कायदो लागता. जायते फावटी भाव भयणीनो आमी फकत बडी तांकां बोटां दाखयता, तांचेर शिराप घालता, हे राजकी फुडारी आसात तांकां वायट म्हणटा, पूण निमणे तांचेशीच गरज घेवन आमी वेता तेन्ना आमी मागीर सगळें कॉम्प्रोमायज करपाक तयार आसा. तर ही कृपा आमकां मागुया आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत आयज खेरीत भाशेन आनी आमचेय पासत आमी जण एकल्यान आमची जबाबदारी मानून घेवंक. आनी हे भाशेन जो कायदो आमकां देवान दिला, जी भासावणी आमकां देवान दिल्या, ते भासावणेक आमी थीर रावंक, निराशी आमी जायना जावंक. जेन्ना कायदे मोडलेले आमकां दिसती पडटात वो ते उरफाटी उजार केल्लेले दिसती पडटात, आमी निराशी जायना जावंक आमकां कृपा मागुया. आनीक होच बरवसो घेवन ही मिसाची भेट, बरवशाची भेट जेजू आमकां ह्या जेवणान पोसता आनी आमकां फुडें सरूंक घटाय दिता ती घेवंक आमचेंच मन, काळीज, आमचो वावर आनी जें कितें आमकां सगळें आमचे भोंवतणी दिसती पडटा तें ह्या उंड्या सोऱ्याचे भेटवणेन आल्ताराचेर उबारुया. गायन घेऊया C32 पेज नंबर 42. C32.
सर्वेस्परा देवा स्वीकार कर रे देणे या साऱ्या उगड्याचे ही भेट तुका मागता दोशी कोण रे बेटे तुझ्या उदार तुम्ही दिला मनशाच्या स्वीकार कर रे देणे या साऱ्या उगड्याचे ही भेट तुका मागता दोशी कोण रे बेटी करता सुख आमचे. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आपल्या पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर पदवीदारा सर्वेस्परा देवा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलेली ही देणी पवित्र कर. आग्नेस तुज्या भक्तिणीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवड्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं उतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आग्नेस तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सपूर्णायेन परचळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाभार्थाचो गुटपोर गुटुया तुझ्या कुर्साने पुनर्जीवन पडा कोरवे तुवेलांका सोडली सोया संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन सगळ्या आमच्या राजकी फुडाऱ्यां पासत आयज आमी मागता तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुज्या देण्यांनी तांकां भर. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. उदरगती खातीर वेगवेगळे कायदे आसात पूण उदरगत आपल्या स्वार्था पासत न्हय पूण उदरगत ह्या पर्यावरणा पासत आनी आमच्या सगळ्यां पासत जावपाक जाय. सस्टेनेबल डिवेलपमेंट आमकां फावो जावंक आमचे आमदार मंत्री आनी कायदो करपी आसात तांकां सगल्यांक बळ मेळूंक जाय. हीच कृपा आमच्या आमदार मंत्र्यांक आनी सरकाराक मागुया. बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमचे बापा तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबार्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें.
मोगाळा जेजू मोगाळा तू जेजू भोव पवित्र तू संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी सर्व बळिश्ट देवा, आंकवारपणाच्या आनी रोग साक्षीपणाच्या जैताक लागून आग्नेस तुजे भोगतिणीक भाग्यवंता मदें उबारून तुवें मुकूट दिलोय. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्काराच्या बळान सर्व वायटांचेर धिरान जैत व्हरून सर्गीचे मोहिमेक आमी पावोशें कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवाचे मागणे. सर्गीचे बापा, जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आनी आमच्या भावा सवे तुवें आमकां फावो केल्लो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयल्लो प्रिती मोगाचो उजो तुझ्या राज्याच्या येण्यान आमचे भितर नव्यान सदैव बरवसो जागो. शुभ वर्तमानाची बियां तोखनासतना वोपूंक तुजी कृपा आमकां न्हवसरूं. नव्या सर्गा आनी नवे प्रितुमेच्या खऱ्या बरवशान रावतना ही बियां मनशा कुडाक तशेंच आख्खे रचणेक भितरल्यान तावन बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपयत जावन सासणांक तुजी महिमा परचडूं. उत्सवाची कृपा आमा बरवशाच्या यात्रेकारां सवे सर्गीचे थेवे चडची आशा नव्यान जागूं. ही कृपा सगळ्या संवसाराक सोडवणाराचो संतोष आनी शांती पसराव.
तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवा महिमा आणि वाखाणणी सदां सर्वदा आमेन. Tuझे